Jesus, me, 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 Deva Baba, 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 पवित्र आत्म्या, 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 पवित्र आत्म्या. First Thessalonians chapter 5 verse 1. First Thessalonians chapter 5 verse 16. सदांच कुशाल रावात, व्हडल्यान सदांच कुशाल रावात. आनीक पावटी सदांच कुशाल रावात. आनीक पावटी सदांच कुशाल रावात. आनी पड व्हडल्यान सदांच कुशाल रावात. आनीक पावट सदांच कुशाल रावात. भवनो समें सवें सदांच कुशाल रावंक देवान आमकां आपयल्या. God has called us to be happy always, in everywhere and every moment be happy. समें सवें सदांच कुशाल. जिविताच्या घडामोडींनी कुशाल. कोण म्हजें नांव पिड्यार करता तेन्नाय समें सवें हांव कुशाल. म्हज्या जिवितांत तरेकवार भाशेची पिडा रोग दारार मारता तेन्ना हांव कुशाल. म्हज्या जिवितांत व्हडले व्हडले दोंगर कशे प्रश्न येतात, खाळूक येता, एकसुरपण येता, भिरांत आनी आखांत दारार मारता तेन्नाय समें सवें हांव कुशाल. समी म्हजी सवें आसा. सुम्या तुका महिमा, सुम्या तुका आर्गां, सुम्या तुका वंदन, सुम्या तुका दिनवास आतां आनी सदां. तुजी सवें हांव सदांच कुशाल. सुम्या तुजी सवें सदांच रावंक. जिविताची निमणी घडी, जिविताचो निमणो स्वास तुजी बरी रावंक. दुनिया हांव म्हाका तुका ओपून दिता. दुनिया वाको संसार तुका ओपून दिता. आख्खी पवित्र सभा, आख्खे मनीसकूळ
कोसोतले मनीसकूळ कुशाल मनीसकूळां तुजे सशी पयस गेली मनीसकूळ तुका उबारता सगळे तरेचे पिडेक आखंताक सांपडल्या भावा भयणांक तुका पेटयता हे वेळार हांव तुका कितें दिवं दुनिया तुका हांव कितें दिवं म्हजी दूख पिडा खोस तुका हांव पेटयता Lord, I surrender everyone. Lord, make me an instrument of peace. Where there is hatred, let me bring love. Where there is injury, let me bring pardon. Where there is discord, let me bring unity. Where is doubt, let me bring faith. Where is error, let me bring truth. Where there is despair, let me bring hope. Where is sadness, let me bring joy. Where is darkness, let me bring light. Lord, grant that I may desire to console rather than to be consoled, to be understand rather than to understood, to love rather than to be loved. For it is given that we receive. It is pardoning that we are pardoned. And it is dying that we are born to eternal life. दुनिया तुझे सारखं म्हाका कोर, तुझे सारखं म्हाका कोर. हालेलुया. सगळे व्हडल्यान हालेलुया. हात उबारून हालेलुया. सगळं संसार दुनिया मुखार दवरून हालेलुया. भुरग्यांक तरणाट्यांक बापाक उबारून हालेलुया. सगळे पिडेवंतांक शिजशी दवरून हालेलुया. सगळी सारडोली रोशना बापाक मुखार दवरून हालेलुया. म्हज्या जिवितांतले कश्ट आनी आडकुडी बापाक उबारून हालेलुया. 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 Hallelujah. Hallelujah. All glory to you, Lord. Hallelujah. All wisdom and power belong to you. Hallelujah. Yes, Lord, I surrender. Hallelujah. I believe in your power. Hallelujah. तू जीव दी म्हूण हांव सत मानता. Hallelujah. हांव कोणूच न्हय तुजे मुखार दुनिया. Hallelujah. वो म्हजो उलो आनी विलाप तुका उबारता. Hallelujah. Jesus, Son of David, have mercy on us. Jesus, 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 have mercy on us. Jesus.
Son of David, have mercy on me. Jesus, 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 free us, Jesus, heal us, Jesus, Yeshua, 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 Yeshua. I love you, Yeshua, Yeshua. Free me, Yeshua, Yeshua, Yeshua. स्वर्गार संसारान पाताळान एकूच नाव, सोडवणीचे नाव, बेकोणीचे नाव, सुटका दितेले नाव, जेजूचे नाव. जेजू, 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 तुझे रावपात येता. जेजू, सगळे म्हजे तुका ओमता. जेजू, रागा द्वेषांतलो म्हाका सुटका दी. जेजू, म्हज्या कुटुंबाची साल्वसांव जाव. जेजू, तू म्हजो गवडी. जेजू, तू वाट सोत आनी जिवीत. जेजू, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. We worship you, my Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Praise you, Jesus. You can come, I love you, Lord. You are my joy. You are my victory. You are my, you are my, you are my. सोमिया, हो नवो दीस सुरू करतना तुका हांव कितें भेटूं? तुका हांव कितें भेटूं दुनिया? म्हजे कडलें तुका कितें जाय दुनिया? सगळें तुजे कडल्यान म्हाका आयलां. सगळें तूं म्हाका दिताय. Book of Psalm 92, verse 2. सकाळी तुजो मुख पोरगोटूंक आनी रातभर तुजे विस्वासीपणाचो प्रचार करूंक फावो. सकाळी तुजो मुख पोरगोटूंक आनी रातभर तुज्या विस्वासीपणाचो प्रचार करूंक फावो.
तुझ्या कुटुंबा वरवीं सर्वेस्परा तूं म्हाका आनंद बरी करताय. तुझ्या कुटुंबा वरवीं सर्वेस्परा तूं म्हाका आनंद बरी करताय. तुझ्या आताच्या कन्या मुखार हांव संतोशान उल्हासता. तुझ्या आताच्या कन्या मुखार हांव संतोशान उल्हासता. Let us rejoice. भावांनो भयणीनो, भुरग्यांनो, तरणाट्यांनो, आखांताक सांपडलेल्यांनो, कित्याक खुशाल जावया. स्वर्ग आनी संसार दोनी ह्या वेदीचेर तुजे मुखार आसा. तो तुजो मोग करता. He loves for me. He cares for me. Yes, I love you, Lord. दुनिया तू म्हजो मोग करताय म्हण हांव सोत म्हणटा. दुनिया तुजो मोग शिम्म्यान नासलो देखून हांव सोत म्हणटा. दुनिया तुझ्या मोगाची, तुझ्या विश्वासपणाचेर हांव पातयता. I trust in your love, your faithfulness. Your faithfulness never ends. I'm unfaithful in all the ways, but you are faithful. देवा, हांव अविश्वासी, पूण तूं सदांच विश्वासी देखून हांव तुका आर्गां दिता. हांव तुका दिन बसता. हांव तुजो मोग दीस रात नियाळटा. तुजो हांव मोग करता. तुजो हांव मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता. आतां आनी सदांकाळ तुजो हांव मोग करता. तुजो हांव मोग करता. तुजो हांव मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता. आतां आनी सदां तुझ्या पाया तळा रावतलो जेजू. तुझ्या मोगान हांव जियेतलो जेजू. तुका सदांच नमन करतलो जेजू. हांव फाटीं सरचो ना. तुझ्या पाया तळा रावतलो जेजू. तुझ्या मोगान हांव जियेतलो जेजू. तुका सदांच नमन करतलो जेजू. हांव फाटीं सरचो ना. To love only you, O Lord. To love only you, O Lord. To love only
look it back to love only you, Lord. To love only you, Lord. To love only you, Lord. To love only you, oh Lord. To love only you, Lord. To love only you, Lord. And never look it back. To follow in your path, oh Lord. To follow your unfailing love, oh Lord. To worship with your feeling, O Lord, and never look it back. To follow you in your path, O Lord. To follow your unfailing love, O Lord. To worship with your feeling, O Lord, and never look it back. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळी व्हडल्यान Hallelujah, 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 hallelujah. सगळी उभी रावया. बागेन लुकासान बरयल्ली जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. Luke chapter 6 verse 43 to 45. बरें झाड वायट फळां दिना, न्हय म्हूण वायट झाड बरीं फळां दिना. ताच्या फळां प्रमाणे दर एक झाड वळखूंक मेळटा. काटेलीची खोणे आंजिरां काडल्यांत म्हूण ना, न्हय म्हूण सोरणेच्यो कोणे दाखो काडल्यात ना. बरो मनीस आपल्या काळसां भांडारांतलें बरें काडून दाखयता. वायट मनीस आपल्या वायट भांडारांतलें वायट काडून दाखयता. तुळकाळसांतलें बरोवन वता तेंच तोंडांतल्या उतरांनी व्हांवता. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हें घडी तुका क्रिस्ता. बसूया. Praise the Lord.
हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. मोगाचेनो हे संवसाराची उत्पत्ती म्हळ्यार हो संवसार रुजता आसतना एक एक वस्तूक देवाची येवजण आसा. ही येवजण म्हणल्यार बरेपणाची आनी एक एक वस्त रुजता आसतना देव खुशाल जाता. कित्याक खुशाल जालो? हांवें कितें तरी बरें रुजलें. I did something good. I created something good. हांवें कितें बरें लायलें. हांवें कितें बरें रचून हाडलें. आनी देखून एक एक वस्त रुजता आसतना देव खुशाल जावन म्हणटा, देव खुशाल जावन म्हणटा, येस इट इज गूड, बरें तें. आनी तातूंत हे सगळ्या वस्त भितर एकूच वस्त अशी आपल्या सारक्याची रुजता. कोण ती? मनीस. झाडांक देवान आपणा सारकीची रुजूंक ना. सुण्या माजरांक आपल्या भाशेन रुजूंक ना. सर्पां जिवाण्याक न्हंयो दोंगर आपल्या भाशेन रुजूंक ना. पूण देवीकपण देवाची सैम एकट्या सवें घातलें तें म्हणल्यार मनशा सवें. बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 26 and 27. देवान मनशाक आपल्या भाशेन आनी आपल्या सारक्याचो रुजलो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देवान म्हाका आनी तुका आपल्या भाशेन रुजलो. देवान म्हाका आनी तुका आपल्या भाशेन रुजलो. कित्याक? देवान तुका आनी म्हाका आपणा भाशेन रुजलो. देवान म्हाका आपणा भाशेन कित्याक रुजलो? Why God created me likeness and image of His. ते म्हळ्यार आमी बरीं जावं. God is good. God is good all the time. देव सगळे वेळार सगळे सुवातेर सगळे रचनेक बरो. आमी बी देवा भाशेन सगळ्यांक सगळे सुवातेर बरी जावं देवान म्हाका आनी तुका आपणा भाशेन रुजलो. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आर्गां तुका देवा बापाक, Arga tuka आर्गां Deva तुका Baba. जेजू क्रिस्ताक, Arga tuka आर्गां Jesu तुका Krista. पवित्र आत्म्यांक. Arga tuka Povitratmya. भावडीनो, देवान म्हाका आपणा भाशेन जावचे खातीर रुजलो. देखून जेजू बगोर बगोर उलो कोत्ता, बी परफेक्ट लायक माय फादर. म्हज्या बापा बरी तुमी सुपूर्ण जायात. गॉड इज परफेक्ट. God's ways are perfect. God's ways are good. God is good all the time. To all the people and all the nation. देव सगळ्यांक बरो. पूण बाबडनो जायते पावटी आमच्या जिवितान हें बरेंपण येना. कडे हांगा थंय खंय तर आमी चुकता. आनी कित्याक ही बरीं फळां आमी दिना? देवाची येवजण देवा भाशेन आमी झेल्ली. देवाची येवजण आमी देवा भाशेन फळां दिल्लीं. देवाची येवजण हो दिसना तो देवाक आमच्या उतरांनी, आमच्या कोन्यांनी, आमच्या जिविताची चालीन आमी ताचे गवाय जाल्ली. मोगाचें न्हू, हें कित्याक जायना?
कित्याक जायना? कित्याक बरेपणाची फळां हांव दिना? हांव म्हज्या जिवितान बरेपणाची फळां दिना जावंक कितें कारण? तुकाच विचार. म्हज्या जिवितान हांव बरेपणाची फळां दिना जावंक कसलीं कारणां आसा? बाबडो, एक कारण म्हणल्यार a heart, a mind, a soul is corrupt. आमचें मन, आमचें काळीज, दुसऱ्या उतरांनी आमचें भितरलें जिवीत, a inner self, आमचें भितरलें जिवीत बाबडो पिड्यार जायत वेता. आनी देखून आमच्यांनी देवाची फळां दिवंक जायना. आमचे लागीं एक ताकत ना, आमचे लागीं शक्ती ना बरी फळां दिवंक. आमच्या काळजान, आमच्या मनान, आमच्या जिवितान राग, द्वेष, वडपण, गर्व हें सगळें भितर सरता. आनी देखून आमचे भितर कितें आसा तें भायर सरता. झाडां लागीं शक्ती ना आंबे दिवंक. जो पर्यंत त्या झाडां लागीं शक्ती आसा आंबे दिवंक, तो पर्यंत तें झाड आंबे दिता. ज्या झाडां लागीं शक्ती ना तेन्ना तें झाड आंबे दिना. भावन भयणो, क्रिस्ती जिवितान, देवाच्या भुरग्यांच्या जिवितान फळां दिना जावंक हो रेवटो आमकां लागता. बरीं झाडां आमी, पूण बरीं फळां दिनात. कित्याक आमचे भितरले जायते फांदे ह्या वायटान गुंतलेले आसात. देखून देवाचें उतर म्हणटा बरें झाड बरीं फळां दिता. वायट झाडाच्यान बरीं फळां दिवंक जायना. बऱ्या झाडाच्यान वायट फळां दिवंकूय जायना. देखून दुरसाक आमचें मन, दुरसाक आमचें काळीज, दुरसाक आमचे विचार, दुरसाक एक एक पावल मारता आसतना हें पावल बरेपणाचें, हें पावल वायटाचें, हें पावल खुशालकायेचें वो हें पावल दुखाचें. ही वाट देवाची वो देंवसराची. पावणो, ही वाट देंवसराची बरीं फळां दिवंक जायना. फळां वरवीं तुमी कसलीं झाडां तें कळून येता. फळां वरवीं हांव कसलें झाड तें कळून येता. जेजू तूं दाखवेल, जेजू तूं दाखवेल. लॉर्ड यू आर माय वायन. जेजू तूं दाखवेल आनी हांव तो फांटो. दर दिसाक तुका चिकटून रावूंक, दर दिसाक तुका चिकटून रावूंक दुनिया म्हाका बळ दी, म्हाका कृपा दी. म्हजी वाट तूं उजवाडाय. दुसरी वस्त म्हज्या जिवितान म्हजी खुशी. जेन्ना हांव म्हजी खुशी करता तेन्ना हांव म्हजी फळां दिवंक पावता. जेन्ना हांव संवसाराची खुशी करता तेन्ना संवसाराची फळां दिवंक पावता. हांव रागाची, द्वेशाची म्हजे उक्ताय आसा ते अस्कोतायेची फळां दिवंक पावता तेन्ना हांव हे अस्कोत फळां दिवंक पावता. आनी जेजू आमकां एक शीण करता. सुमया सुमया म्हणून कोण म्हजेशी पावचो ना. देखून सुमया सुमया म्हणुया आनी तेच बरोबर देवा तुजी खुशी कितें तें ओडकून घेवया. तिसरी वस्त आमी बरीं फळां दिना जावंक आमचें उतर संवसाराची येवजण्यो ना. हे संवसाराचें उतर घेवन, म्हजें उतर घेवन, वो मनशाच्या उतरा प्रमाण जिवन आमच्यांनी बरीं फळां दिवंक जायना. हें देवा उतर काळजान दवरपाची गरज. हें देवा उतर मनान दवरपाची गरज. तेन्ना आमी बरीं फळां दिवंक रावता. हें बी जायते कडेन पडलें. हें देवा उतर जायते कडेन पडटा.
जाय ते भाशेन पडटा, जाय त्या मनशा वरवीं पडटा, पूण खंय पडटा तें गरजेचें. ही फळां दितलें जाल्यार हें देवा उतर खंय पडटा तें गरजेचें. देखून जेजू ही वोंब्याची ओपार सांगता आसतना आमकां उडगास करता. थोडें बी वाटेर पडलें, वाटेर पडलोलें बी सुकण्यांनी खायलें, सुकण्यांक दिसलें हें आमचे खातीर. दुसरें बी कांट्यांनी पडलें, किल्लोलें, पूण कांट्यांनी दामून चिपून दवरलें. तिसरें बी कडपे जमनीर पडलें, किल्लोलें खरें, पूण खोलायना जावन वत येतूच तें सुकलें. आनी चवथें बी बरी जमनीर पडलें, आनी बरे जमनीर पडलोलें बी पीक दिलें. एकाच भाशेन न्हय, एकाच भाशेन न्हय, पूण 3 भाशेनी पीक जालें. एकाक 30, एकाक 60 आनी एकाक 100. मोगाचें न्हू, हें देवा उतर म्हज्या काळजान पडटा, हें देवा उतर म्हज्या मनान पडटा. पूण म्हजें मन, म्हजी काळीज वाट गाय सुकणी येवन खावन वेतात. म्हजें काळीज मन कांट्यांनी भरलोलें गाय, सगळे कांटे जावचे ना, जावचे ना, जावचे ना. उस्के कोंती, उस्के कोंती. यू कांट एंड यू कॅनॉट. अशीं गाय तेन्नाय फळां दिवंक पावना. घोडी ह्या संवसाराचे दास्तिनी उस्क्यांनी वयल्या वयर बेश्सो बोवाळ बायलो भितर खोल देवान रिकलो ना. अशें गाय कित्याक म्हज्या जिवितान हांव फळां दिवंक पावना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. सुम्याची नदर मार, सुम्याची नदर मार. देवा तूं म्हजो रोसनार. देवा तुजे येवजणे पोरमणे, तुजी येवजणे पोरमणे सो एंड सो डेट, सो एंड सो टायम, सो एंड सो प्लेस यू गिव मी द लायफ. तुजी येवजणे पोरमणे देवा म्हज्या आवयच्या आनी बापायच्या संबंदा वरवीं हांव संभोवलो. तुजी येवजणे पोरमणे देवा अमके जाग्यार, अमके सुवातीर, अमके वेळार हांव जल्मलो. ही सगळी तुजीच येवजण. आयज हांव तुजी येवजण वो म्हजी येवजण. आयज तुका जाय ते भाशेन वो म्हाका जाय ते भाशेन. आयज तुज्या प्लॅना प्रमाणे वो म्हज्या प्लॅना प्रमाणे हांव जियेता. देवा आयज हांव म्हज्या जिवितान तुजी फळां वो म्हाका जाय तीं फळां. देवा आयज ही म्हजी फळां पळोवन लोक तुजेशी धांवून येता. हांव हो तुजी सोशिले पयस वेता. देवा सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजी फळां आनी तुजी खुशी करतलो.
हो पळय हांव आसा तुजी खुशी करूंक हांव आसा हांव येता तुजी खुशी करूंक हांव येता म्हाका बोल दी आनी सगळे म्हज्या जिवितान तुका महिमा दिवंक म्हाका महिमेवन कर change my heart, my mind, my soul, my ideas and totally make me yours to glorify your name. Jesus, name of all name, beautiful Savior, glorious Lord, Emmanuel, God is with us, blessed Redeemer, living Word, Jesus, Jesus, name above all name, name above all name, beautiful Savior, beautiful Savior, glorious Lord, glorious Lord, Emmanuel, Emmanuel, God is with us, God is with us, blessed Redeemer, blessed Redeemer, living Word, living Word, Jesus. So now I want to walk in Mogal Survona Moime Bondi Emmanuel Emmanuel Devamcha Sangata Devamcha Sangata Kurpichu Sagur Kurpichu Sagur Jive Mutor Jesus, Jesus, Sunnavavon worthy now, Sunnavavon worthy now, Mogal Survundar, Mogal Survundar, Moime Bondiu, Moime Bondi, Emmanuel. Emmanuel, Dev आमच्या संगता, Dev आमच्या संगता, कुरपेचो सागोर, कुरपेचो सागोर, जिवे उतोर, देवी घालूया. Jesus, name above all name, name above all name, beautiful Savior, beautiful Savior, glorious Lord, glorious Lord, Emmanuel, Emmanuel, God is with us, God is with us. Blessed Redeemer, blessed Redeemer, living Word, living Word. Fear not, fear not, fear not, I am with you forever and ever. Bienakad, Samsar Soropurya. संसार सोरपुऱ्या हांव तुमच्या सांगाताक आसा सगळे रचने बरोबर आसा सगळ्या राष्ट्रां बरोबर आसा सगळ्या मनशां बरोबर आसा सगळ्या अस्को ताळणीक सांपडलेले आपली
आपल्या सांडलेल्या शेड्या बरोबर बरो गवडी आसा. एक लेकून शेडी, एक लेकून शेडी, एक लेकून मनीस, एक लेकून तरणाटो पाद्री माद्री, एक लेकून दादलो बायल सांडलेली नाका. हे जेजूच्या हातान घाल, जेजूच्या हातान समर्पण कर. पिडेवंतांक, दोतोरां खातीर, नर्सी खातीर, पुलिसां खातीर, आदवोगादां खातीर, सांडलेल्या तरणाट्यां खातीर, बेबद्यां खातीर, पाद्रीं खातीर, रागान द्वेशान वटपणान म्हजें राज अशें मनान धरून चिंतल्यां खातीर name of our beautiful Savior, glorious Lord, Emmanuel, God is with us, beautiful Savior, living. कितलो मोहिमेवून देव तो, कितलो बरो देव तो, कितलो उदार देव तो. ताच्या हातान जिवीत उबा. Beautiful Savior, glorious Lord, Emmanuel, God is with us, blessed Redeemer, living